शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां करासवाडा 4 रस्त्याचेर आहा। पळय हांगा पळय कितें जालां ते 4 रस्ता म्हणजे आतां हेच्या फुडें सिग्नल आहा। हो रस्तो बिचोले सायडीक गेल्लो आहा। हो रोड बिचोले अस्नोरा थिवी शिरसय हो रोड हो पळय ट्रॅफिक पळय कितलें आहा ते। आनी हांगा जाला पळय कितें तें मेस जाला, पावस कांय ना। हें उदीक हेच्या फाटल्यान पायपलायन फुटल्या वयर पायपलायन फुटल्या तें उदीक सगळें सकयल येता। हेका आतां कितलेच दीस जाले कोणाचें लक्ष ना हांगासर, कोणूच कांय करिना। पळय केदे व्हडले खड्डे पडल्यात ते, गाडयो पळय कितले येता ते, चिखल पळय कसो जाला तो। वयता थंयसर म्हापश्यान हीच परिस्थिती जाल्या। आनी हे जे हांगासर जंक्शन आहा करासवाडा जंक्शन 4 रस्ते, इतल्यो गाडयो आसता हांगासर, इतली ट्रॅफिक ब्लॉक जाता। आनी हेच्या फुडें जंक्शनाच्या पोंदाक थंय लायटी ना, एक लायट पेटना। ज्या दिसा चालू जाला हे फ्लायओवर बी चालू जाला तेन्नाच्यान ते लायटी पेटनात। आनी हांगा पळय कितें जालें तें, हेजेर हांवें म्हाजे कितलेच व्हिडियो जाले अशे खड्डे पडले, अशे पायपलायन फुटली, फाटल्या फुडें केल्लो तेन्ना तेंचे रिपेर केल्लेली वयर थंय। पूण आतां हांगा सारकें मेस जाला, हे खड्डे पडलेले आहा आनी हितूर उदीक तें वयले येवन रावता, थंय सकयलूय उदीक पावलेलें आहा। पळया कश्यो गाडयो वता ते पळय पळय पळय। हे एक्सिडंट जावपा लागून दवरले हेंच्यांनी ना, तेच लोकांक इतलो त्रास जाता पळय। ट्रॅफिक पळय पयलीं कितली आहा ती। आनी हें पळय हेजेर कितें तर करूंक जाय। हे रस्ते हॉट मिक्स जायना, फक्त पॅच मारतात। पॅच मारून पॅच कसले सिमिटाचे पॅच, फाटल्या दिसांनी सिमिटाचे पॅच मारलेले, सिमीट वलें आहा तेजे वरसून गाडयो गेल्यो आनीक डेंजरस जालें तें। हें पळय कितें जाता तें पळय हांगासर। पळया पळया गाडयो कशें जाता त्यो पळय। आनी सगळे खंयचे सगळे कचरो व्हांवून येयला हांगासर पळया। आनी म्हाका दिसता हे जे वेंडर्स आहात हांगा, वेंडर्स बसतात इलिगल वेंडर्स, तांकांय म्हाका दिसता कोण विचारिना दिसता। पळय हें पळय ही सोण्णां आहा आनी हांगासरूय आहा कोणी उडयलेले आहा। पळय हे कोण आडसार विकता ते गाडे आहा, तेंची हांगा येवन पडटा आसतली, कांय ना तांकां सुद्दां कोणाचो कंट्रोल ना। वयता थंय तेंच बाजारानूय तेंच, हांगा उबो रावंक मेळना। कोण पडलो जाल्यार बरो सारको चिखलान सारको बरो तांबडोच जावन येतलो। कितें तर करा रे दाखयता हेका, आयचें न्हू, हेका कितले दीस जाले हेका की पायपलायनी कितें करा। वयता थंयसर पायपलायनी फुटल्यात। पयर आमी 2 दीस पयलीं एक पायपलायन दाखयलेली HDFC बँक वयर झेवेर रोडाक, ती रिपेर केली तुमी, तें एक बरें काम केलें। आतां हें कितें तर करा दाखयता। हे पळय हे खड्डे पुरपाचे, की पायपलायनी ह्यो फुटल्यात, हे पळय दाखयता आतां खंयसून उदीक येता तें। हांगासर हेज्या पयलीं ही गाडी उबी आहा थंयसरूय पायपलायन फुटलेली, आजून पर्यंत उदीक व्हांवता हांगासर। आतां लोकांक चलतले जाल्यार हांगासर फुटपाथ आहा, फुटपाथूय ना। रोड पळय हो आनी रोड कितलो भितर गेला पळय, कितलो सकयल गेला रोड पळय। सायडीक येयलो कोण तो आनी उरचो ना। हांगा पयलीं पायपलायन आसलेली, हांगाय फुटलेली, हांगाय व्हिडियो केल्लेलो हांवें। हें पळया हे रोडाची परिस्थिती पळय कितें ती पळय, कितलें खोल आहा पळय हें। हे करासवाडा 4 रस्ता सामके बुरशे सारके, कितें वेंडर्स आनी अशे खड्डे, रस्ते सारके ना, उदकाचे पायपलायनी फुटलेले आहा। पळय हांगा कितें बांय मारल्या कितें, हांगा धाकटी बांय मारल्या काय, हांगाय कितें आहा कांय कळना कितें तें। हेज्या फाटल्यानूय उदीक येता हें पळय। बरें कोणाक चलोंक मेळटा रस्त्याचेर, हे रस्त्यार फुटपाथ आहा रे, गाडयो पळय रे कितल्यो त्यो, कितले एक्सिडंट जाले हांगासर। हे पळय वर्क इन प्रोग्रेस थंय, हेका आतां कितले दीस जाले हांव नोको आतां वर्क इन प्रोग्रेस। तुमी हांगासर कितले जाले हेका? हां कोण हांगासर कोण आहा?
हें आतां आमी कोणाक विचारलें तेणें सांगलां की हांगा पयलीं 2-3 म्हयने खंय हांगा उदीक व्हांवतालें खंय हेज्या पणसून आनी ते आतां येयल्या कालच्यान खंय काल तेंच्यान हांगा पळय एक खड्डो मारला आनी ते आतां इनकम्प्लीट काम आहा हेंचें हांव न्हू कितें इनकम्प्लीट दवरलें तें आजून पर्यंत उदीक कितें खंय व्हांवता पळय आतां फुडें कितें करतात केन्ना करतात आतां चलपाचो खंयसून पळय आतां हांव वयतां सकयल वयतां कसो वचपाचो सकयल हांवें रस्तो आहा तो गाडयो चलतात आनी हे पळय हांगा पळय कितें हांगा कितें पाट पडलेलें आहा तें पळया तें सामकेंच आमकां सकयल खंय वचचो पडटा लोकांनी चलपाक खंयसर बरें चलतलें पावस ना हे चिखलांतसून चलचो पडटा पळय पळय अरे कितें तें कर अरे आतां कितले म्हयने तरी पायप लायनी वचोंक फुडोंक लागल्यो आनी अशे खड्डे पडोंक लागले हे पळय चिखल पळय कितलो जाला तो फक्त गाडयो चलतात लोकांक चलोंक मेळना लोकांक परिस्थिती पळया म्हापशाची म्हापसा सिटी हे म्हापसा सिटीन पडटा हे कितें विलेजीन न्हू विलेजीतले रस्ते बरे आहा खूब जाण आमकां सांगतात आतां हो काडटा आपलो त्रास घेवन आतां कशी काडटा तो आतां 2 व्हिलरांक जाल्यार चान्सूच ना मदीं वयता जाल्यार तांकां सामकें डेंजरस काय मदीं वचपाकूच तांकां मेळना सायडीक रावता जाल्यार हांगा खड्डे पडलेले आहा खड्ड्यांनी उदीक आहा तें उदीक वयरसून येता वयर पायपलायन फोडल्या त्या रिपेरींग तेंच्यांनी कालच्यान हातीन घेतल्या खंय पळय आतां